A 69-year-old man from Pilimdar Bandoda lost his life after his scooter was allegedly hit by an oncoming motorcycle while turning towards a petrol pump. The deceased, identified as Vijay Chauhan, sustained serious injuries in the collision and later succumbed to his injuries. Police have registered a case and launched an investigation. आज आमच्या धारवाड्या पंचायतान मातसो फुडें एक एक्सिडेंट जालो आनी आमचो एक ज्येश्ठ नागरीक चव्हाण म्हणून तो एक्सपायर्ड जालो. पूण आमकां वायट दिसता कारण हांव पुलिसांक रिक्वेस्ट करता की हे जे बायकर म्हणून जे आसा पळय ते भरपूर स्पिडीन गाडी चलयता आनी ही जो आतां दुसरी घटना ते बायकरांनी मारून लोकांक उडयता तांकां कांय जायना पूण ते आमचे पळय ज्येश्ठ नागरीक अशे आयज तांकां आपलो प्राण गमोवचो पडलो. ते पुलिसांनी ते बायकर हे बायक घेवन पळय रेसी मारता तेंचेर कडक कारवाई करची असो म्हाका तुमच्या मिडिया मार्फत हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां. कारण हे आयतारा दर आयतारा रेसी खंय मारता आनी खंय वयता आमकां खबर ना पूण ते चालूच बायक घेवन वयता तेन्ना आमच्या त्या सामान्य लोकांचो जीव सामको ह्या कितें आनी पयलींच आमचे स्पीड ब्रेकर काडलेले आसा रस्त्या वयले ते काडल्या आनी ते काल स्पीड ब्रेकर लागून आमी कोर्टान सुद्दां गेले थंय आमी आमचे भायर पडले पूण हे पुलिसांनी तेंचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. कारण हो म्हाज्या पंचायतीन आतां 2 महिन्या भितर दुसरो एक्सिडेंट आनी ह्या बायकरांक लागून आयज आमच्या दुसऱ्या मनशाचो बळी गेलो. हांव परत एकदां सरकाराक रिक्वेस्ट करता पुलिसांनी तेंचेर मातशी कारवाई करपा जाय. हो खंयसर एक्सिडेंट सारको धारवाड्या पेट्रोल पंप आसा पळय थंय म्हणजे हो कोण तरी डिस्टन्स क्रॉस करतालो काय गाडी घेवन तो स्कूटर घेवन दूद हाडपाक गेल्लो थंय आनी तो म्हाका दिसता पेट्रोल घालपाक भितर घेतालो. ते कितें जाता तो चलयतालो तो बाबडो जाणटो मनीस तो गाडी पळयता ती गाडी खूब पयस दिसता तेका पूण तो क्रॉस करपाक गेलो आसतलो पूण हे इतले फास्ट येता की तेका टक्कर मारली. तांकां चान्सूच उरना आनी इतली स्पिडीन बायक चलोवपाचें आसा तुमी खंय ग्रावंडार चला जाल्यार खंयच्या ट्रॅकार चला आनी चलया हे अशें आमच्या सामान्य रस्त्यार चलोवन आमच्या सामान्य लोकांचो जीव घेवं नाका. कोण भितर जे मारल्या पळय मोटरसायकल ते मेळ्या बीन कोण मेळ्या ते भुरगो मातशें ताका मार लागला तेका जीएमसीन धाडला कळ्ळें आनी ते दोगत्यान भुरगे येयल्ले हांगासर ते मारून रावले एका जाग्यार काय आमकां कितें जालें थंय एक्सिडेंट जालो म्हणून फोन येयलो आनी हांव डायरेक्ट हॉस्पिटलान येयलो कित्याक तेका हांगा हाडला म्हणलो. आमचो सरपंच आसा तेगेल्या वार्डांतलो तो मनीस पूण आमी डायरेक्ट हांगा येयले तेका हांगा हाडला म्हणून थंय वचना पूण थंय रावल्ले ते कित्याक तेका मार लागला म्हणून तेका हांगा पुलिसांनी हाडलेलो. सपोज कितें फॅमिली बॅकग्रावंडाचो आसा फॅमिली म्हणजे तेजो चेडो आयज गुजराताक आसा कळ्ळें तो कालूच गेला कळ्ळें. आयज तेंची सामकी एक वायट घटना कळ्ळें. आयज तेजी आवय तेजी सून आनी अशें जालें तेका हांवें सांगलें ते गाडी मोटरसायकल चलयताले पळय तेंकां हांवें सांगलें तो हें जाला जाल्यार म्हाका तेंच्यांनी ते बाबा फॅमिलीची मेळोन सुद्दां वचपाक जालें आनी बॉडी तरी पळोवन वचपाक जाय आसलें तेंच्यानी. आतां ते डायरेक्ट उठले आनी गेले तेंकां हांवें सांगलें तो एक्सपायर्ड जालो ते हांव म्हटलें आनी गेले ती बॉडी तरी पळोवन तेजे फॅमिलीक तरी मात तरी तेजे बायलेक तेजे सुनीक मेळोन तरी वचपाचें आसलें. पर्टिक्युलर कंडिशन दाखयली ना तेंच्यांनी ना. ओके